सर फर्स्ट आणि तुझी एज अ स्पीकर फर्स्ट तुमची फर्स्ट सेशन आसतलो आनी गव्हर्नर सुद्दां एड्रेस करतले सो कितें सांगतीस? सगळें कामकाज हें कामगार सल्लागार समितीन थारायिल्लें आसा आनी त्या खातीर आनी म्हाजें फस्टूच न्हू हेजें पयलें प्रोटेस्ट स्विकार काम केलां मागीर मदीं मदीं हांव पॅनल मेंबर म्हणून बसलां त्या खातीर कांय काळजी करपाची गरज ना कळ्ळें न्ही तुमचें सगळ्यांचें सहकार्य अपेक्षीत आसा इतलेंच सांगता.